साम 3. सर्वेस्परा, म्हज्या दुस्मनाची संख्या कितली वाडला. जायते म्हजे विरोध उपराटल्यात. जायते म्हजे विशीं सांगतात. ताका देवा थंय तारण ना. पूण तूं सर्वेस्परा म्हजी ढाल, तूंच म्हजें वैभव. तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारतां. आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता. हांव वाड पडटां आनी न्हिदतां. हांव परतून उठतां, कित्याक सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. हजारांनी लोकान म्हाका वेडो घाला, पूण हांव तांकां भियेना. उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार म्हज्या देवा. तूं म्हज्या दुस्मनाच्या कानसुलाक वाजयताय. तूं खोट्यांचे दांत मोडून घालताय. सर्वेस्परा थंय आसा तारण. तुजे परजेचेर तुजो आशिर्वाद पडूं.